स्टेशनार म्हाका पुलिसांनी आपोवंक नासलेलो, पूण हायकोर्टाच्यान ऑर्डर येयलेली तारखेक फाटल्या म्हयन्याच्या. कित्याक तर एफआयआर रजिस्टर जालो 29थाक, 30 तारखेक पयली नोटीस इश्यू केली म्हाका. ती म्हाका 7 तारखेक अपियर जा म्हणून सांगले, ती हांवें कॉम्प्लाय केली. 7 तारखेक येयलो. 7 तारखेक येतो कोणी तेंच्यांनी म्हाका सांगले, म्हणपा लागले तुजो मोबायल जाय पडटलो आपल्याक म्हणून, इन्व्हेस्टिगेशनाचो भाग म्हणून, which I objected. कितें आमी कॉशिंगांक एफआयआर कॉशिंगांक हायकोर्टान पेटिशन फायल केलें. कॉशिंगाचें पेटिशन फायल जातो कोणी हांकां नोटीस सर्व जाली आनी आमी बरोवन घातले की आतां कॉशिंगांक एफआयआर कॉशिंगांक घातला, सो तुमी आनी इन्व्हेस्टिगेशन मोबायल बीन सद्याक मागनाका म्हणून. इनस्पायट ऑफ that 25 तारखेक परत हजर राव म्हणून नोटीस घातली. तेकाय बरोवन घातले आमी की आतां तुमकां कॉपी जाय आसलेली व्हिडियोची ती तुमकां पेन ड्रायव्हान प्रोवायड केल्लेली आसा म्हणून. तरी आसतना 27 तारखेक हजर राव म्हणून तिसरी नोटीस धाडली. एफआयआराच्या एप्लिकेशनान आनीक एप्लिकेशन घातले, पुलिसांक डायरेक्शन की तुमी मोबायल मागून सीज करनाका म्हणून. आमचो सुप्रीम कोर्टान एक मॅटर चल्लेली आहा की मोबायलूय म्हटल्यार प्रायवसी फंडामेंटल रायट, तो लोकांचे मोबायल अशे डायरेक्टली इन्व्हेस्टिगेटींग एजन्सीज पुलीस बीन घेवं शकना. सो कोर्टान आमच्या आदवोगातान थंय आर्ग्युमेंट्स घातले आनी मागीर फायनली आमकां ऑर्डर मेळ्ळी की तूं कॉपरेट कर, मोबायल तूं ओपन कर आनी तांकां दाखय, ते तुजे मोबायल घेवचे ना, मोबायल तुज्याच हातीन दवर आनी ते मागता तितले दाखय. सो ते आयज आमी कॉम्प्लाय केले. ही बीजेपी पार्टी गोंयान वाग ना म्हणून कित्याक सांगता तर हो प्रश्न आसलेलो in the backdrop of Navratra. एका सपोर्टराक वायट दिसले, तेणी पणजे पुलीस स्टेशनार येवन कंप्लेन रजिस्टर केली. That complaint was converted into an FIR. सगळें आसा तशें आहा, कांय टेम्परींग एज सच कांय ना. तरी आसतना तांकां तो मोबायलाचेरूच पळोवंक जाय आसलो म्हणून आयज तांकां मोबायलाचेर हाडून दाखयलो.